कशें आमच्यान सकाळी खाटी न्हिदोन पवित्रपणाच्यो सगळ्यो येवजण्यो चिंतूंक जाता. आमी उठोसर बरीं आसतलीं आनी त्या उपरांत त्रास सुरू जाता. तुमी कितलीं जाणां जाणा तुजे सकाळी तुजे खाटी न्हिदोन खरेंच बऱ्यो येवजण्यो चिंतू येतात? बऱ्यो? हांव सदांच म्हणटलें म्हज्यान कोणाय सांगात जियोंक जाता कोण आमच्या घरा येवं पर्यान. लोकां बरोबर दीस सारूंक म्हाका कसलीच आत कोण नासली. कोण नासली तेन्ना सरीकत बरी चलताली. पूण जेन्ना ती घरा आयली काणी बदलली. आमच्यान बरें तें करूंक चिंतूंक जायना आनी तरी शेकी वायट करूंक पावो येतात इतल्याच कारणांक लागून की गरज आमी अजुनी शिकोंक उरबा कशी वागता आनी कूड कशी वागता ती. आनी एक कारण आमकां कित्याक आडकोळ्यो जातात करूंक जे देवाक जाय आमी केल्ले ते कित्याक आमकां चड करून गोरविकायेची उर्बा आसा जी आमकां घमंडी आनी थीर करता आमकां जाय तेंच करूंक. तुज्यान कशें चिंतू येता तुजी इकमत देवा परस बरी आसा? पेय धरून माथें सोलावन जेजूक परताक परते दिलो. हें तुज्यान नियाळू येता? जेन्ना जेजून म्हणलें तो गजाल करी खुर्सार मरपाची तयारी करूंक आनी हेर कोश्ट भोगचे पडले आनी पेद्र म्हणलें ओ ना ना दोनया हें जावं नजो ना हें सारकें न्हय हें जावंक फावना. आनी जेजून पेद्रूक म्हणलें म्हज्या पाटल्यान सर देंवचारा तूं अपमान कोत्ताय रात्योर मांडटाय आनी आटकोल उर्बी कोत्ताय. वयतो जावन आसलो की सैतान पेद्रूच्या कुडी उदेशी वावरतालो म्हूण पूण हे घडच्या पासत पेद्रू भितर प्रश्न आसूंक जाय आसलो आनी तो प्रश्न गोरविकायेचो. आनी आयज तुमी पळयतल्यात कसो देव आमचे गोरवाक फुडो करला. तो आमकां खालती खायन पावयता जो जावन आसा सगल्या परस सुंदर क्रिस्ती सेगून जो कोणाच्यान आपणावंक जाता. सगळ्या क्रिस्ती तत्वां मदें जी आमी आपणावंक सोदता आमी खालती जावंक शांत मोवाल आनी मोयपाशी जावंक जाय कित्याक तो आसा स्वयंब जेजूचो. आतां बारीक मदरेन पळयल्यार लोक चड करून खालती खाय ओस्कोतायेक सूर कोत्तात पूण तें तशें न्हय. ताका खरेपणी ताब्यांत आसलोली शक्ती म्हणटात. तो तुज्यान बोलिश्ट तरीच खालतो जावं येता आनी खरें म्हटल्यार एक खरेंच खालतो मनीस एक बुलिश्ट मनीस. कित्याक तो खालतो मनीस जाणो की आपल्या भितर कांयच ना म्हूण तो जाणो पूण क्रिस्ता सोवें तो सगळें आसा म्हूण. ते जानत तांच्यान व्हड वस्तू करूं येता पूण फकत देवान तांकां त्यो करूंक आपयल्यार आनी फकत जर ताच्या फुडारीपणान खाला ते रावत जाल्यार एक खरोच खालतो मनीस केन्नाच आपल्या घरा भायर सरचो ना देवाक म्हटल्या शिवाय म्हाका तुजी गरज आनी जर तूं म्हाका आयज आदार दिनाय तर हांव म्हाकाच एक व्हड मूर्ख म्हूण दाखोल कोत्तलो. खरेपणी म्हाका दिसता एक खरेंच खालतो मनीस घडयेक देवाक म्हणटा म्हाका आदार दी दोर दिसाक 100 पावटी म्हूण. कित्याक म्हजें सोतमान आमकां आदाराची गरज. ती कोण देवाचेर पातयेवन रावतात ती शाणी शाणो लोक. आमी पळय चिंतात तितली आमी शाणी न्हय. आनी बायबल म्हणटा जो तूं देवाच्या महान हाता खालतो जाशी तर वेल पावतोस तो तुका उबारतलो. आतां जेन्ना गोरवो खालतीकायचे प्रयत्न करता तूं मातशें उगे जाता. हांव तुमकां फकत हेंच सांगता तातूंत हांव सहमत आसा कित्याक कांय निरोप हांसपाचे न्ही कांय अदीक गंभीर आसात. ओगी राव आनी ताचें नियाळ कर. पळय गोरविकाये विशीं एक वस्त आसा गोरव फटयता आनी लिपयता. जायतोच लोक जो गोरवी आसा केन्नाच कबूल जायनात आपूण गोरवी म्हूण. वो तांकां गोरविकायेचे प्रश्न आसात. हांव नकलो आसली गोरविकायेचे म्हाका प्रश्न आसले म्हूण हांवें एंड्रू मरीचो पुस्तक गोरविकायेचो खालतिकेचो वाचचे पर्यान सुमार 35 वर्सां आदीं आनी तातूंत म्हज्या जिविताचे कुडके जाले. इश्टा हांवें म्हज्या भितर मनाची अवस्था आनी वस्तू देखल्यो की हांवें वाचून कबार करता म्हटल्यार म्हाका गमलें की हेच त्या वस्तू म्हाका देवा थंय बेउपयोगी कोत्ताली म्हूण. पूण हांव नकलो आसली त्यो थंय आसात म्हूण गोरव आनी खालतीपणाची म्हजी एक शिकोवणेची सिरीज आसली हेंय वाचपाची बंद केली कित्याक कोणूच ती विकती घेना कित्याक जे लोक ताची गरज आसली ते चड गोरवी आसली ते घेवंक. पळय गोरवाक एक आगोडाय आसा म्हणूंक म्हाका गोरविकायेचो प्रश्न आसा. पूण तो घडयेक सगल्या परस महान चड फटोवपी प्रश्न. उदाहरण तर एक पावटी जेन्ना आनी कोण उलयता आनी तूं मोदें स्तोन घालता कित्याक तूं चिंताय तुका कितें म्हणूंक जाय तर तो सांगता ताचे परस चड म्हत्वाचें म्हूण तें गोरव. तुजें लक्ष म्हजेर आसा?
तर एक पावटी जेन्ना आमी चिंतात आमी आमचें मत दिवंक जाय जेन्ना कोणाकूच नाका ताका गोरविकाय म्हणटात. ओय आयज प्रवासन करून मजा येतली आनी उपरांत प्लेन धरून वचोंक. पास्टर दिनोक हाचो परिणाम पळोवंक हे तुज्यान फाल्यां निटायर घालूं येता. ह्या बिल्डिंगान आसा तांतले कोण पूण देवान गोरविकाय विशीं फुडो केला. सो तुका कठीण जाला गुन्या बोगस म्हणूंक ती गोरविकाय. सो तुका कठीण जाला म्हजी चूक जाल्या म्हणूंक ती उतरां उच्चारूंक कितली कठीण लागता तें पळोवन अजाप दिसता. गुन्या बोगस हांव चुकलीं उपकार करून म्हाका बोगस ही खालतिकायची उतरां. ज्या लोकांक गोरविकायची भावना आसा तांकां ह्या उतरां विशीं त्रास जाता तांकां सदांच दिसता ती आपल्याक धोकूंक जाय आनी सगळ्यांक निबाद दिवंक आनी कितें वायट जाता तें बोगलान दुसऱ्यांचेर घालूंक जाय. खालतेपण सुंदर आनी जायतेच शांती हाडटा. ओ देवा आमच्या जिवितांत ती कितली शांती हाडटा. 1 John chapter 2 verse 15. गोर नासतना कसलोच वाद विवाद करूंक अशक्य आसा. मुन्य म्हणटात की जीव वो झगडें गोरवाक लागूनच उत्पन्न जाता तें दुसऱ्या वाटेन येवंक जायना. जेन्ना दोगां मदें वाद विवाद जाता कित्याक दोगूय पूण म्हणटात तेंच सारकें आनी दाखोवंक सोदतात आनी कोणूच तयार स्वता खातो करूंक. अजब दिसता जेन्ना तूं कोणा बरोबर भासाभास करता तेन्ना कितें जाता तूं थांबून म्हणशी बरें तुझा न्हय म्हाका दिसता सारकें पूण हांव सारकें न्हय जायत. आनी आदी जायते पावटी जाला गोडयेक हेवूय पावटी जायत. तुझा न्हय हे वाद वीट करूंक फायदो ना. बरें तूं शिकोवन तूं पळयता ती रेकॉर्ड केली हिलिंग प्लेस चर्च लुइजियाना. 6 वर्सांक आमी ताचे बरोबर वांगडी जाल्यात तांच्या सांडलेल्या आनी दुखवलेल्या समाजान आसलेल्या आउटरीचांनी. हांवें त्या इगोर्जेच्या पास्टराक आपयला म्हाका हांगा मिजुरी सांगाताक दिवंक वाद विधान गोरविकायचे प्रश्न आनी खालतिकायचो प्रश्न. तर आमी शिकोवणेन परत भाग घेवच्या आदी हे पळया. बरें पास्टर डिनो आयज म्हज्या सांगाता आसूंक हांव आभारी मातशी गजाल करून खालतेपणा वयर. हांव तुका सांगता तो एक म्हत्वाचो विशय वया न्हय कितें पूण आसा तुज्या जिवितांत कितें पूण आसा जाचो तुका उगडास आसा. सुय देवान तुका खालतेपणा विशीं एक दिसाव शिकोवचें पडलें. होय म्हाका उगडास आसा. एक पावटी बायबल कॉलेजीन तूं जाणय जेन्ना तूं बायबल कॉलेजीन आसता तुका दिसता आपूण मातसो म्हणजे हांव बायबल इस्कॉलान आसा आनी हांव एक मोडसो मनीस आनी म्हाका उगडास आसा म्हजें दुसरें वर्स बायबल शिकोवचें मातसो स्वताक आनीकूय व्हड सांगूंक आनी स्वताक म्हजे मनांत वय तसलोच कसो हे हांव म्हणटालो तुज्यान म्हाका पळोवं येता हांव हांगा आसा जर म्हजी तुका गरज हांव हांगा आसा. आनी म्हाका उगडास आसा आमच्या एका प्रोफेसर बरोबर लिफ्टीन वेताना आनी ताणें स्टॉप बुत्यां जमलो आनी बेल वाजोवंक लागली आनी म्हाका उगडास आसा. म्हाका पळोवन ताणें म्हणलें पुटा देवान तुज्या जिविताक आपणें आसा पूण तुजें गर्व आमच्या बायबल कॉलेजीचें शिकप घाणायता. देवान तुज्या जिविताक आपणें आसा पूण तुजें गर्व आमच्या बायबल कॉलेजीचें शिकप घाणायता. आनी लिफ्टीचे अलार्म वाजत वेता रिंग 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 आनी हांव ताका पळयता आनी ताणें म्हणलें गरज आसा तुज्या गर्वाची तुवें पश्चाताप करूंक ओ देव तुका उजार करचो ना. आनी उपरांत ताणें लिफ्टींतलो भायर सरून तो गेलो आनी ताच्या परिणामाचो म्हाका उगडास आसा. तो अकस्मात जालो पूण तो अकस्मात जावंक गरज आसली म्हज्या गर्वाक आनी व्हडपणाक लागून आनी म्हाका दिसता गोडेक ती पयलेच फावट म्हज्या खालतेकायेचो फुडो करूंक म्हाका गरज पडली. आनी उगडास दवरूंक आमी जे कितें आसात आमी जे कितें बरें कोत्तात आमी तें देवाचें देणें कशें आमच्यान थान व्हांवता तशें आनी ताचे विणे आमी कांयच न्हय म्हणून. आनी उपरांत जोरी तर तुज्यान एक दर्जो ल्हानविकायचो दवरूंक जायत जाल्यार तितल्यानूच तुका गरज लोकांची सेवा करूंक तुजा न्हय जेजून दिमेर रावन आपल्या शिसाचे पांय धुले केदी व्हडली देख. तुजा न्हय म्हाका आवडटा म्हज्या जिवितान आनी म्हाका खात्री आसा तुकाय आवडटा म्हूण. म्हाका खरेंच आवडटा हांव मेवता तितल्यान थंय दोयाल मोवाल आनी बरी जावंक प्रयत्न करूंक. म्हाका दिसता वायट ह्या समाजान येता जेन्ना केन्नाय लोकांक थोडें गर्व जाता ह्या बाबतीन
म्हाका दिसता हांव सगल्याकीन बरी आसा तेन्ना ते संवय जाता त्या जोम्याक ती खायले नदरेन पळयतात वो दर्जेच्या लोकांक ती खायले नदरेन पळयतात तांचे ताबो दवरूंक म्हाका दिसता ह्या विशयी आमी चतूर रावले बरें कित्याक देव आपणाचेर घेता आमी ताच्या लोकांक मारतात कोत्तोस तो आमच्या सगळ्यांचो मोग कोत्ता तो आमच्या सगळ्यांचो एकसारको मोग कोत्ता सगळ्यांचो आनंद म्हज्या आनंदाक इतलोच म्हत्वाचो आमी सगळ्यांनूच सारकी न्हय कोणूच न्हय गरज आमी लोकांचें आयकोंक आनी शिकोंक तयार जाय आनी सेवा करूंक आमी एका तरेन दाखयतात म्हाका दिसता की तुका आदार करूंक तितलो बरो ना म्हूण म्हाका तुज्या बरोबर मिसळ जावंक जाय तुजो न्हय बायबल जाकोबाच्या बरोवपान म्हणटा की खरो धर्म नितोल आनी पवित्र तो देवाक मानवता हें म्हाका आवडटा देवाक कसलो धर्म मानवता हांव इगोर्जेच्या बांकार बसून आनी सगळ्यांची नीट केल्यार आनी उपरांत घरा गेल्यार आनी प्रवचनकाराचो खबरो केल्यार ताका तें मानवता जाय देवाक जाय मानवता कितें तुवें म्हणटा देवाक जाय आमी लोकांक मिसळ जाय ताका जाय आमी लोकांक पावोंक जेन्ना तुवें जो तेरा म्हटलें जेन्ना जेजू त्या रुमान भितर सरलो ते शीत एकामेका थंय बासाबास करताले ते कोण व्हडलो ते मापताले कोण बऱ्यांतलो बरो कोण लाडलो मनीसपण आमकां आमचे सवय ओडून हाडटा आमी ते आमचेरूच घेतात आमी जेजू त्या रुमान गेलो त्या वयल्या रुमान एका व्हड म्हत्वाच्या वेळार तो तयारी करतालो खुर्सार वचोंक आनी म्हाका उमेद दिसता की तो निमाणो संदेश तो त्या शिसांक एकामेकाचे मोग करूंक दिता जर तूं एकामेका थंय मोगान वागचें ना ह्या रुमान एकामेकाक लेखचें ना हांव नकलो तुमचे थंय एवांजल परत जातलो पो ना आनी ते राती ताणें ते किमते लिसांव शिकयले आनी तो खाला ओडून घालून आपल्या आंगोस्तां कुशीन दवरली आनी जेन्ना हांव तें पळयतोच हांव सदांच चिंता हांवें कुशीन कितें दवरूंक जाय काय हांवें कितें पूण कुशीन दवरूंक जाय कोणाची पूण सेवा करूंक म्हाका उगडास आसा तुवें एक काणी सांगलेली जातून म्हाका थावें जालें म्हजी स्टोरांतली गाडी परत धरूंक मोटरान पार्किंग करता तूं ती सोडूं नाका तुज्या मोटरान आनी तूं जाण पूण ह्या सुमानान हांव त्या स्टोरान वेता हांव ती गाडी थंय सोडटा आनी म्हाका उगडास येता भयण जॉयसान म्हणलें ती गाडी वयर आनी म्हाका तुका त्रातार केल्लें जाय तेंच परी दुसऱ्या लोकांक त्रातार करूंक ही एक कोरणी मोगाची मोर आनी तूं जाणय इस्कॉलांत भुरगीं वो ल्हान खेळ खेळटात दाखय आनी सांग म्हाका दिसता हे क्रिस्तांव केन्नाय खेळटात तो सांग आनी दाखय नाय तूं जाणय आमकां सगळ्यांक सांगोंक जाय देव तुजो मोग कोत्ता देव मोग कोत्ता तुवें क्रिस्ताक आपणावंक जाय पूण मागीर चड करून सगळे वेल्लोय पूण चड करून आमी तांकां खरेंच चडशें कांयच दायकुनात आनी तूं जाणय तुमी आमच्या वांगडा देसा भायर वेताना आनी जायत्याच तांचेर आमी वेता मिनिस्ट्री करूंक आनी खरेपणी एक वस म्हाका थावी जाल्या खरेपणी की लोक इतलो दुख्खलेलो आसा की तुवें तांकां सांगल्यार देव तांचो मोग कोत्ता म्हूण तांची दुख्खाची पासून रिकोंक जायना म्हूण तुवें करूंक जाय तें हें तुवें तांकां दाखोवंक जाय देवाचो मोग सेवा करून तांकां जेवण दिवन तांच्या गायांची काळजी घेवन तुवें कशे भाशेन तांकां पावोवंक जाय आनी केन्नाय परत आनी परत तांकां थावे जावंक तूं नाटक करिना म्हूण आनी उपरांत तुज्यान तांकां सांगो येता हांगा देवाक लागून आसा तो म्हजे थंय जेत आनी तुका जाय हांवें जाणो जावं की तुजो मोग कोत्ता आनी खरेपणी हांव तुका आदार दिना तो तुका पावता म्हजे वरवीं आनी उपरांत खरेंच लागनी लोक क्रिस्ताक आपलो सोडवणार म्हूण मानून घेतली पूण आमी समजूंक जाय की हे सगळे उतरांनी जावचें ना ताचे बरोबर कोण्यो आसूंक जाय आनी हे खालतीपायची गरज तूं जाण जेजूच्यान ताच्यान सगळ्यांचे पांय फकत उतरांनी धुवंक जाताले ताच्यान फकत तुवें उबो रावन म्हणो येताले बरें पांय नितळ जायत भुंय आनी थंय एक व्हड तूं जाण घासप जावपाचें पूण ताणें उणो घातलो तो खालो बागावलो आनी ताणेंच तें साफ केलें रुमालान ताणें सेवा केली आनी जायतेच लोकांची सेवा जावची ना आनी आमी ताच्या गरजेच्या वेळार तांकां पावना तर गरजेच्या वेळार तांकां पावना तर तें सारकें हे एकदम सारकें पास्टर म्हाका दिसता गोरवाचें एक व्हड कुरू एक शिकोवन घेवपाची उर्बाना जातोच म्हणटोच तूं एक शिकोवपी आनी हांव एक शिकोवपी पूण हांव जाणो देवान म्हजो फुडो केला म्हज्यान कोणाच्यान शिकूं येता म्हूण आनी तें करूंक हांवें उक्तें जावंक जाय तूं कितें चिंताय शिकोवण्याची उर्बा आसूंक कितलें म्हत्वाचें बरें म्हाका दिसता सगळ्यांनी केन्नाय तयार रावंक जाय जेन्ना तूं प्रवच जायना तसल्या लोकां मदें आसतोच जी तुका स्वत सांगतली आनी म्हाका दिसता हे परी तूं शिकोवपी रावंक शकता तूं त्या लोकां भोंवतणी आसतोच जी तुका जागृत दवरतात तूं सारको पळयताय हें म्हाका आवडटा एक मिशा भोंवडेर वचोंक ओ ड्रीम सेंटराचो एक वांगडी जावन लोकांक आदार दिवपाक ओ देवा देखूनच म्हाका आवडटा वेगवेगळ्या स्वातांचेर वचोंक पळोवंक गरजो पळोवंक दूख तुका थावें जाता तुवें कितें सुभागी तें आनी तुवें कित्याक मुदार आनी एकदम मोळ आनी जाता तितलें बदलोंक जाय
कितें ह्या जिविताचेर बसवलेलें आसा आनी रागार जावन टिक्का मारूंक फावना. तूं जाणो टिक्का मारपी लोक आनी जेन्ना तूं शिकोवन घेना जायते पावटी तूं तिका टिक्का मारपी मनीस तू देखून. चिंताय तुका शिकपाचें कांयच ना. तू आदींच सगळें जाणो आनी सगळ्या परस तू हुशार म्हूण आनी तुजें चिंतप हेरा परस अदीक सारकें म्हूण आनी लोकांक चड करून शिकोवंक जायना ती रोखडीच आडवमो घालतात आनी तुवें कितें म्हटल्यार सोडून तूं चड बरें तेन्ना ती आयकोन आपली रक्षा कोतात न्ही वेळ लागोना गोरवी खायची उर्बा दिसती पडोंक आनी हांव जाणो म्हजे खूब जिवितांतचो म्हाका दुस्वास आसा. हांव तूं जाणें म्हाका गरज पासून ना कोणाक लागीं उलोवंक म्हज्या जिवितान म्हाका ताचो दुस्वास केला आनी हांव जाणो की म्हाका खबर आसा देवान आमकां आनीकय उजार करूंक जायना म्हूण आमचे उद्देशी करूंक ताका जाय तें. जर आमी खालतेपणाची मनाची अवस्था दवरिना तर आनी म्हाका दिसता हो एक प्राथमीक शेगून जो देवाक जाय आमी शिकलोलो. खरेपणी म्हाका दिसता चडशे पाथक कसलेय तर गर्वान मूल घेता म्हूण आनी ते हांव तूं जाणें ती मोलाची वस्त जी सैतानान केली ज्या वरवीं देवाच्या नदरेन ताका खोट मारून काडाव लयलो. एक फावटी तो सुंदर देवदूत आसलो वेगवेगळ्या संदेश वाजोवपाची यंत्र घेवन पूण ताणें म्हटलें हांव म्हज्या शिवासन देवाच्या शिवसना वयर उबारतलो. हांव थोड्याशा वर्सांनी ताणें हांव 5 पावटी म्हणलें आनी देवान म्हणलें बरें तूं कितें न्हय तें हांव दाखयतां. ताणें ताका खोट मारून सकल संवसारांत उडयलो. म्हणटच तुमी जाणात आमकां लोकांक आयज उत्तेजन दिवंक जाय उगडास धरून की देव म्हूण सोगलें ताचे विना आमी कांयच न्हय. शिकोवपाची उर्बा पाप लोकांक बरे भाशेन त्रातार कर. तूं वेता थंय लोकांक एक आशिर्वाद जावन सेवा कर आनी हें तुज्या जिविताक हे साठलें अशें न्हय. हें सारकें बरें. तूं जाणा खालतें म्हणून खरेंच चिंतप न्हय. तूं कितें म्हणटात तुजे बाबतीन चिंतून गरज ताची खीण उंच चिंतपाचें न्हय. व स्वता बदल उणें चिंतप व स्वताचें उंच चिंतप. तुवें स्वताक क्रिस्तान पळोवंक गरज खुर्साक वेगोन पळोवन जें कितें जेजून तुजे पासत केलां तें आनी तुका सारकें आसतना दवरता लोकां मदें तुजें जिवीत जियोंक. कोण गर्वान भरलेलो आसा असल्या मनशा सवे मेळोन वेळ सारूंक चडूच कठीण. तें अशें जाता. तूं एक साळेंदर कशें आनी तूं जाणय फकत तूं म्हणटाय तें मातशें वेगळे भाशेन म्हणूंक हांवें हालींच प्रायड वाचलो. खालती खायचे म्हणजे स्वता खालतो सोजमोंक ना पूण स्वता बदल बिलकुल चिंती नासतना रावप. दुसऱ्या उतरांनी तूं फकत स्वताक सारकेंच विसरता. आनी हांव जाणो कितल्या वर्सां हांव म्हजेंच चिंतालीं. हांव तुमकां सांगता म्हाका म्हजीच वीट येताली आनी म्हाका दिसता आमी त्या मुद्द्यार पावोंक जाय म्हणटा देवा सगलें म्हजेरूच आतापलोलें ना म्हणटच म्हाका व्हर आनी म्हाका जाय तें कर आनी म्हाका सुरवात करूं दी सेवा करून खंयसरूय जंय तुका जाय हांवें सेवा केली. म्हाका म्हत्वाचो पद आसूंक नाका. तुका जाय तें हांव करप. आयचो दीस तुजो. तें सारकें. आमेन. 1 John chapter 2 verse 15. संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशान सोवे बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारान मेळटा तें इतलेंच कुडीची मोर्यादी बायली वणवण देवलांची लोभी आशा आनी गिरेस कायचे बोदय जाका व्हडली बायबल म्हणान समजूत दिता. तुवें म्हटलां तुजे उपाय मेळटले वो संवसारी वडवण्यो आसतलो हाची खात्री ना. ही देवा थंय येना. तूं जाणा आमच्या समाजान आयज कसलो प्रश्न आसा तो लोक चड आनी चड सरकाराचेर पातयेता आपलो सांबाळ करूंक आनी हे देवाक मानना. देवाक नाका आमी सरकाराचेर पातयेवपाक. ताका जाय आमी ताचेर पातयोंक. गरज आमी देवाशी वचोंक. हांव नकलो तुका तें थावें जाला वो ना आनी हांव कोणाचेरूच पोटार पांय धरून सोडिना पूण हांव म्हणटा खरेंच सरकारान नेमलें म्हूण गरीबाची काळजी घेवंक म्हाका दिसता इगोर्जेक घेवंक जाय. कित्याक तूं पळयता आतां कित्याकूय ते पयशे उडयतात आनी कांय दुडू ह्या सगळ्या नांव जोडपी कार्यावळीन वेतात आनी हे सगळ्यांनी ताचे पासत फारीक करूंक जाय. आनी कोण पूण खरेंच विधवा व गरीब आसा जांकां आदार जावो आनी असल्यांक आमी आदार दिवंक जाय. पूण शिसांनी शिकयलां कशें थारावचें तें हो लोक कोण पळयतो आनी ताणें असल्यो वस्तू म्हणून जर तूं काम करिना तुवें जेवण मेळोंक फावना. आनी तूं सांगूय हांव फकत
हांव फकत तोच वीत कोत्ता तुमकां सोजमोनी दिवंक की देवान तुज्या जिवितान येवजून आसा आनी कांय एक सारकें जावपाक आमी ताचेर पातयोला बगर. संवसार भोंवतणी जुंय तूं आयकता गरज तुवें देवाचेर पातयूंक, गरज आमी देवाशी वचोंक, गरज आमी आमची भुमिका करूंक सारकें तेंच करूंक आनी आमी देवाशी वचपाची गरज. ह्या संवसारांतली जितली आमी आनी कित्याचेर पातयेता आमची काळजी घेवंक तितलेच आनिकूय देवान आमकां वस्तूची आस्कोताय दाखोवंक जाय. तो केन्नाय बांदून आसा. म्हज्या जिवितान पासून म्हाका गमन आयला की हांव चड हें करिना, पूण म्हज्या जिवितान जायते फावटी हांव एक मनशाची चडूच पातयेली वो एका लोकाचेर जम्याचेर वो म्हज्या इश्टाच्या जम्याचेर आनी देवाक वाखाणली. देव कायद्यान म्हाका तांची अस्कोताय दाखयतलें आनी हांव शेवटाक दुखी जातालीं कित्याक ते म्हाका निराशी कोत्तालीं, म्हजो नाश करी आनी शेवटाक म्हज्यो खबऱ्यो करी आनी म्हज्यो गजाली करी. आनी म्हाका बरोच वेळ लागलो सुटावे करूंक कितें जातालें तें, कित्याक हांव म्हणून देवा हें कशें जावं येता. आनी तो म्हाका खरेंच दाखयतलो तूं लोकांची चडूच पातयेलें. तुजो न्हय खंयचेय मनशा सवय तूं सरीगत जोडटाना तुज्या सुरवातेक तुजेच भितर म्हणूं येता हो सारको मनीस न्हय, हांवूय सारको मनीस न्हय, तूं सारकें मनीस न्हय. आनी म्हाका खात्री आसा बेगीनच वेळ येतलो जेन्ना गोरेक तूं म्हाज्यान भावना दुखयतात हांव तशें करच्या आदी हांवें तुका बक्षितां. तुजें मन थाऱ्यार घाल आनी नीट दवर. म्हाका उगडास आसा एक फावटी हांव चिंताली, म्हाका अजुनूय उगडास आसा, हांव खाटीर आसलें आनी हांव चिंताली ओ देवा विना हांव कितें कोत्तेली, देवा विना कितें कोत्तेली, देवा विना कितें कोत्तेली. हांव म्हणून ही भिरांत म्हाका गिरासता देवा विना कितें कोत्तेली. आनी तुजो देवान म्हाका कितें म्हणलें आतां कोत्ता तेंच कर, कित्याक फकत देवूच तुका वयर उबारून दवरिना हांव आसा. आतां आमकां एकामेकाची गरज आसा, आमी एकामेकाचो मोग कोत्तात आनी जेरूल व्हड बदलप करूंक पडटात. पूण तें चिंतूंक जायना हांव तुजे विने कितें कोत्तेली तें. गरज आमी देवाचेर पातयोंक. बरें, आमेन, हालेलुया. जिविताचे गौरव मुन्यो 6:11. आयचे बरे आसात एक ल्हान संदेश गौरवा वयर. ते तुवें आयकतल्यान हांसपाचे गोडयेक जावचें ना, पूण आदार मेळतो. हांव तुका एक सांगता, खालती काय परस आनीक आगोड वस्त खंयचीच आसची ना. मुन्यो 6:16. ह्यो वस्तू सर्वेस्पराक दुस्वास हाडटात आनी सातवी वस्त ताका विटायता. सातवी वस्त तुज्या भावा मदें किजील दाखयता. भावा मदें किजिलाचें बी वोंपप हेंवूय जाल्यार गौरव. पूण ह्या लिस्टार पयली वस्त जी देवाक दुस्वास हाडटा ती गौरवी अवस्था. ती उर्बा जी स्वताक दुसऱ्या वयर दवरता आनी दुसऱ्यांक खाला दवरता. वाव, हाची सारकी सोजमोनी दुसऱ्या लोकांक आमी बरी चिंतात. जायत्यो इगोच्यो चिंतात ती दुसऱ्या इगोच्या वोन बरी आसात म्हूण. म्हाका चड दूख भोगता एक प्रवचनकार पुलपित्रार उबो रावन दुसऱ्या प्रवचनकाराक खाला घालता तो. म्हाका दूख भोगता प्रवचनकार टीव्ही पोरगोटण्यांची टिक्का कोत्तना. ते म्हाका वळखना, म्हजे विशीं ते कांयच नकलो. तांकां बिलकुल खबर ना केदी व्हडली जबाबदारी ती इतल्याशा टीव्हीर येवंक आनी खरेंच देवाचेर पातयोंक ती बिलां फारीक करूंक. आनी एकूच कारान लोक असल्या वस्तूक उलयतात ते गोरविकाय आनी निड्डूकाय. ते गोरविकाय थानूच येता. बरें, ते येस मेवपी प्रवचनकार कोणे म्हाका हाचो वयर सांगलेलो तर हांव खोशी जावपाची. म्हजेर तो शिक्को मारला आनी हांव नकलो कित्याक सगळीं म्हाका ते परी उलोवंक कोत्तात, कित्याक हांव देवाच्या उतराचें पूर्णतायेन प्रवचन कोत्ता. हांव खरेंच सत मानता देवाक जाय लोकांचेर आश्रीत घालून, पूण म्हाका दिसता आमी जाय वाडलेली आनी फलादीक नागरीक जावन देवाच्या राजाची. बरे क्रिस्ती जिविताच्या सगळ्या शेकुनामध्ये प्राप्त करूंक तोजवीत कोत्ता ते आमी खालती जावंक जाय मोगाल मोवाल आनी ल्हानविकायचे, कित्याक तो आसा स्वयं जेजूचो. आनी म्हाका दिसता तांतून खरेंच आदार मेळतलो सोजमोंग कसो दुस्मान तुज्या मना विरुद्ध झुजता, पूण तुज्यान तें झूज जिखोंक जाता.
जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीजान तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीजांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक.